भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तन 141 वोळ 8 सकाळच्या वेळार देवाची उतार आमी घेवन आसतना साम 141 वर्स 8 अशें म्हणटा. तुका सर्वेस्परा मोच्या देवा तुका सर्वेस्परा मोच्या देवा म्हजे दोळे उबारता. तुका शरणा येता म्हजो जीव सांबाळ. म्हाका मांडलेल्या पासांतलो वायट करतलेच्या सांकळ्यांतलो म्हाका राख. तुका सर्वेस्परा मोचे दोळे उबारता. बघाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया. ताका वाखाणया कित्याक बरो आपुरवायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. ताणें आमकां राखला सांबाळला. कालची रात सगळे प्रहारी ती बरी न्हीद पडला मात्र सगळ्या वायट विघ्नांत ताणें आमकां राखून व्हेला. त्या खातीर त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना एक घडी आमी सगळी आमची जबाब जावन आसा. प्रत्येक तरान साम 136 वर्स 1 कित्याक ताचो मोग ससना थकता म्हणया. सर्वेस्परा अर्घ दिया कित्याक तो बरो. जितले आमच्या कश्टान दुखान अनवरान इरारांत आमी सोम्याक अर्घ दिता तितली बेसांवां आमच्या जिवितांत आमी जोड घेत. सर्वेस्परा अर्घ दिया कित्याक तो बरो. देवाच्या देवा अर्घ दिया. धन्याच्या धन्या अर्घ दिया. एकलोच तो आश्चर्या करता. जाणवायन ताणें मळाब रचले. उदकाचे ताणें पृथ्वी स्थापीत केली. व्हड दिवे ताणें रचले. दीस चलोंक सूर्य रात चलोंक चंद्र नखेत्र. इजिप्ताच्या मालगाड्या पुतांक ताणें जिवीशी मारले. इस्रायलाक तांच्या मदलो ताणें भायर काडलो. बळवंत हातांनी आनी उबारलेल्या बावळ्यान तांबडो दर्यो ताणें दोशी केलो. ताच्या मदल्यान इस्रायलाक ताणें उतरायलो. ताणें फारव्याक सैन्य सवे बुडयलो.
आपल्या पोरचे करण्यांतल्यान ताणें सोलोन व्हेली कित्याक ताचो मोग सस्तांक व्हड रायसो ताणें संवार केलो कित्याक ताचो मोग सस्तांक बलिश्ट रायाक ताणें जिविशी मारले कित्याक ताचो मोग सस्तांक अमोरेतेच्या राया सियोनाक कित्याक ताचो मोग सस्तांक बाशानाच्या राया ओगाक कित्याक ताचो मोग सस्तांक तांचो देश ताणें तांचे दायज करून दिले कित्याक ताचो मोग सस्तांक आपल्या सेवक इस्रायला दायज करून तो दिलो कित्याक ताचो मोग सस्तांक आमच्या कष्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग सस्तांक आमच्या कष्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग सस्तांक आमच्या कष्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग सस्तांक आमच्या दुश्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली कित्याक ताचो मोग सस्तांक आमच्या दुश्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली कित्याक ताचो मोग सस्तांक आमच्या दुश्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली कित्याक ताचो मोग सस्तांक सगळ्या प्राणयांक तो पोसता कित्याक ताचो मोग सस्तांक सगळ्या प्राणयांक तो पोसता कित्याक ताचो मोग सस्तांक म्हाका आनी तुकाय तो पोसता कित्याक ताचो मोग सस्तांक हर एक घडी तो म्हज्या आदाराक आसा कित्याक ताचो मोग सस्तांक म्हजें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचे ताणें कांतयला कित्याक ताचो मोग सस्तांक कोणेय सांडल्यार तो म्हाका सांडच्यात असलो न्हय कित्याक ताचो मोग सस्तांक हर एका दिसा ताच्या वेंगेन तो म्हाका घेता कित्याक ताचो मोग सस्तांक म्हाका तो आरोन धरता कित्याक ताचो मोग सस्तांक म्हाका तो पोटलोन धरता कित्याक ताचो मोग सस्तांक ताच्या अगणित मोगान तो म्हाका भरता कित्याक ताचो मोग सस्तांक ताच्या अगणित मोगान तो म्हाका भरता कित्याक ताचो मोग सस्तांक हर एक वायटांतावन तो म्हाका निवारता कित्याक ताचो मोग सस्तांक हर एक विघ्नांतावन तो म्हाका निवारता कित्याक ताचो मोग सस्तांक हांव वय बापायन सांडल्यार तो म्हाका सांडच्यात असलो न्हय कित्याक ताचो मोग सस्तांक हर एका पिडेन तावन तो म्हाका निवारता कित्याक ताचो मोग सस्तांक म्हज्या जिवितांत तो वखत जावन रावता कित्याक ताचो मोग सस्तांक सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग सस्तांक सर्गीच्या देवा अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग सस्तांक सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान कित्याक ताचो मोग सस्तांक सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता तुझ्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सर पडता हांव सर पडता हांव सर पडता हांव सर पडता तुझ्या मोगा आणि विश्वासीपणा पासत तुझ्या मोगा आणि विश्वासीपणा तुझ्या नावाक हांव अर्घ दिता तुझ्या नावाक हांव अर्घ दिता कित्याक तुझे नाव आणि तुझे उतार कित्याक तुझे नाव आणि तुझे उतर सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय सक्ता प्रास तुवें वर्ते हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा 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 तुवें म्हाका जाप दिलाय तुवें म्हाका जाप दिला तुवें म्हाका जाप दिलाय तुवें म्हाका जाप दिला आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आणि म्हज्या आत्म्याक धैर्य आनी दिलाय. म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय आणि म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय. संसाराचे सर्व राय तुजी स्तुती करून सर्वेस्परा संसाराचे सर राय तुझी स्तुती करू सर्वेस्परा कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां कित्याक तुझ्या तोंडांतली उतरां ताणी ऐकल्यात ताणी ऐकल्यात सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं सर्वेस्पराच्या वाटा ते गायन करूं ते गायन करू कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा कित्याक खरीच वरती सर्वेस्पराची महिमा वै सर्वेस्पर वर्तो वै सर्वेस्पर तरी कलतेचे तो नदर घालता वरी कलत्याचे तो नदर घालता. सर्वेस्पर वर्तो सर्वेस्पर वरतो तरी कलतेचे तो नदर घालता तरी कलत्याचे तो नदर घालता. आणि गर्व्यांक पयसतावन वळखता आणि गर्व्यांक पयसावन वळखता. आता म्हणा जण एकली दुनियांत काळजा दवरा म्हज्या मोगाच्या सकाळच्या वेळ सुटके खातीर मागता आसतना सगळं सांकळेतावन सगळं बनगणितावन जेजू सकाळच्या वेळा ताच्या रक्तान दूर नितळ करतलो सगळ्या बंदडितावन आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जातले जेजूच्या रगत आमच्या वळून येवं दी जेजूच्या रगत आमकां सुटका जोड दिवं दी जेजूच्या रगत आमकां संपूर्ण बाचावी लाभोव दी जेजूच्या रगतान आमकां सुटका सडवण बाचावी प्राप्त जावं दी मोगाळा जेजू ह्या सकाळच्या वेळा ह्या शुक्राच्या दिसा तुझ्या कडवळांतल्यान भायर सरलेले रगत आनी उदक आमकां बाचावी लाभोव दी
काकुतारा जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी डिप्रेशनार गेला तर, कोणा हार्ट अटॅक जाला, कोणाक एक्सिडेंट जाला, कोणी कॉमार गेला तर, जावफ्रो विंगड रितीन सांपडला, कोणाची इंटरव्यू आसा, आज अंबेसीक वचूंक आसा. येसुम्या आज तुझे उलो मारता, तुझे रगत म्हाका नितळ करून दी, तुझ्या रगतान म्हाका संपूर्ण सुटका प्राप्त जावं दी. सोम्या ह्या सकाळीच्या वेळा तुका उलो मारता आसतना तुझी दैवीक सकत, तुझी काकूत आज म्हज्या जिवितान वते. देवसराक काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट सक्ते अधिकार ना म्हज्या जिवितान काम करच्या खातीर. देवसरा पदवी ना, काळोखाच्या सक्ते अधिकार ना. जेजू नासराताच्या नांवान आज आम्ही मागता असताना सोम्या तुझेर पातयेणी दवर या सकाळच्या मागता असताना तुझी अगणित काकूत, तुझी दैविक सकत, तुझी पदवी आमच्या जिवितांत ठेवून येऊन देवळा. सगळं सांकळेत आमकां सुटका प्राप्त जावं देवळा. हे जेजू आज आमच्या भाव भयण्या भेटोवंक ये जेजू. तांची काळ सामान उजवाडाय, आयुष्यात असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मांडाच्या तणीर असल्या, एक्झामीच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक तुझ्या रक्तान नितळ कर्या वळा. तुझी काकूत वतय सुमेत जिवितांत स्पर्श कर्या वळा. भावा भयणी भेटोवंक तूं यो. आमच्या रावूक यो, तामचे जाणकले वडतळान सकाळच्या म्हणा वळा. वगाळ जेजू यो तू यो. भावा भयणी भेटोवंक तूं यो. जेजू मोगाळ जेजू यो तू यो. आयच्या दिसा हांव खंय गेला रे, तू म्हज्या सांगता ये जेजू. राव जेजू, तुझी कृपा वतय सुम्या, तुझी काकूत म्हजेर वतय सुम्या. सोडय सुम्या म्हाका आयच्या दिसा. जिवीत आमचें बदलून घेव जेजू. उलय सुम्या म्हज्या लागीं, जिवीत म्हजें बदलून घेव जेजू. जणकले दोन्ही हात काळजार दवरा. साम 138 वर्ड 7 and 8. सगळे तुमचे गरजो सकाळीच्या वेळा जेजूच्या हातान दिया आनी म्हणा, विघ्न म्हाका वेडो घालारी, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हज्या रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. ह्या वेळा सर्वेस्पर तुझ्या खातीर हे महान कार्य करतलो. ताची दैवी सकत, ताची काकूत तुझेर आनी त्या कुटुंबाच्या सणाचे वळून येतले. वेळा जेजूचे अमोलीक रगत ह्या वेळा तुझ्या जिवितान देवन येतली. जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर आज ओपन हार्ट सर्जरी आसा, कोणाकी जांफ्रो केमो आसा, जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर डायलिसिस आसा, जांफ्रो खंयचे टेस्ट आसा. जेजूचे रगत तुझेर वळून देवळा, जेजूचे रगत वळून देवळा. हे दोळ पर्यंत येऊन आयिल्ले नेगेटिव्ह रिपोर्ट जांफ्रो डॉक्टर जायना म्हणून हात सोडला. ते जेजूचे रगत तुझेर वळून देवळा. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा, विघ्ना म्हाका वेडो घाल्या रे. ह्या शुक्राच्या दिसा करेस्माचो प्रत्येक तरान दुसरो शुक्रार जावन आसा. उपास कर मागता आसतना प्रत्येक तरान जेजूचे रगत तुका नितळ करून दी. जेजूच्या रगतान तो सुटका प्राप्त जावं दी. काही आसा दोळे दापा आनी सगळे म्हज्या फाटल्यान उसळणी कर म्हणा, विघ्ना म्हाका वेडो घाल्या रे. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्या रे. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता.
सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळं करतलो सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें सर्वेस्परा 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 तुझं मोग ससना थकता तुझो मोग ससनाक तकता तुझ्या हाताचे काम तुझ्या हाताचे हरत्या काम सोडी नका हरत्या सोडी नका येसू मिया जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दे तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझी काकूत म्हजेर वतय तुझी काकूत तुझी काकूत म्हजेर वतय तुझी काकूत म्हजेर दया दाखय म्हजेर दया दाखय येसू मिया जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर तुझ्या पवित्र ज्ञान भर हालेलुया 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 म्हज्या मगच्यान 13 मिनटां अपुरबायन तुवें मागणें केलात कित्याक म्हळ्यार रे हांव तुमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा कितल्या लोकांचे टेस्टमनी आयकून आसा जायते टेस्टमनी आसा हे संदर्भ मेळ्ळ्या वेळार आमी टेस्टमनी दिते आसा कित्याक म्हळ्यार पयले मोदे 2 घालतले मागीर 2 घालतले मागीर जायते टेस्टमनी आजुनी हजारो टेस्टमनी हे आमच्या जमत आसा तातूंत एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाच्यान परच्या दिसा म्हळ्यार लास्ट विकांत एग्जामीक भायर सरल्या भुरग्याक एकच फावटी ब्लड ऑमिट जाल्ल्या बरें जालें एकच फावटी सगळे कुटुंब देदोस्पोर जालें एकच फावटी अचानक कितें जालें कांयच कळीत ना एकच फावटी ब्लड ऑमिट बरो असलो एक्टीव भुरगो सारको असलो आनी शिकोवंकी एकदम हुशार भुरगो म्हज्या मोगाच्यान सगळें टेन्शन जालें आनी भुरग्यां हॉस्पिटलांत व्हरचें म्हणी कळना एग्जामी धाडचें म्हणी कळना आनी असल्या संदर्भार ताणी कंटिन्यू हॉस्पिटलांत वताना क्विकली डिसायड केलें आमी हॉस्पिटलांत या हॉस्पिटलांत वता आसतना ताणें वाचलें साम 120 तांचीच गाडी आसली ओन सगळ्या गाडयेर वटल्या तळ्यान साम 121 7 टायम कंटिन्यू उसारली जेरिकोची वणत कोसतोन गेल्ल्या आमच्या देवा जेरिकोची वणत कोसतोन गेल्ल्या आमच्या देवा आज कितें कश्टाची अस्कतकायची उण्यापणाची सकत आमचे जैतवोर नसा पळया उतार म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरां विघ्नांनी म्हाका वेडो घालारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय विघ्नां सहज आमच्या जिवितान येवची परतून म्हणटा आमच्या जिवितांत कश्ट रीण प्रॉब्लम्स आनी कितें येते आसता ते सहज जाल्यार राखतलो देव व्हरतो जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान सुमार तांच्या घरांत हॉस्पिटलां बऱ्या हॉस्पिटलां वता आसतना 37 मिनट्सां घेतली 37 मिनट्सांनी साम 121 7 टायम कंटिन्यू उसारती रावली हॉस्पिटलांत पावली डॉक्टरान कुठली एमर्जन्सी व्हेलें सगळे चेकअप केले डॉक्टर म्हणून कांयच प्रॉब्लेम ना भुरग्याक ताका एग्जामी धाडा घरची म्हणा लागली की ना डॉक्टर ताका एग्जामी धाडून जावचें ना कित्याक म्हणल्यार आमकां बेदिस्त आसा डॉक्टर म्हणून हांव रिस्क घेता तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान कांयच ना एग्जामी गेलो भुरगो परतून सांजे ताका डॉक्टरान व्हेलें सगळें मेन सर्जनान सगळें चॅक केलें म्हज्या मोगाच्यान त्या भुरग्याच्या जिवितान कांयच बाधा या वायटपण मेळोंक ना म्हज्या मोगाच्यान जावं फुडें कितें आसतें कितें नासतें तें आमकां कळीत ना जाल्यार एक 37 मिनट्सांत ताणें वाचलें द वर्ड ऑफ गॉड देवाचें उतार आज कित्याक म्हणटा म्हणल्यार आमी 5 वर्सां युट्यूबार कंटिन्यू देवाचें उतार दिवनच आसा हांव थोडें कन्वेन्शन गेला पळयता गे आनकी साम 121 आमकां उडा आसना आमकां कळीत ना बायट म्हणूंक जायना थोडी वटल्यान म्हणटात थोडा जाण आणखी कळीत ना एटलिस्ट तुमच्या स्टेटसार गेला या 10 जाणांक सांगा एटलिस्ट साम 121 वाच कितें तें मागणें जावन आसा मागणें तें सगळो बायबल म्हज्या मोगाचें प्रॉमिस बूक या 121 म्हज्या मोगाचें खाली तितलेंच मात्र न्ही सो कितली बसोवणी बायबलांत आसा 120 इजी प्रेयर कित्याक तुजो पांय फातर आदाळूंक देव दिना हर एक कडेन राखता आनी सांबाळटा त्या खातीर एक ल्हानशी हांव टेस्टिमोनी तुमच्या मुखार दवरली कित्याक म्हळ्यार बायबल खंयच्या कन्वेन्शन येता आसतना ह्या रितीर बायबल हातान घेवन आसा हांव जायते पळयता कितले जाणां बायबल हाडला सुमार 1000 लोक आसल्यार हे 25 जाणां मात्र बायबल हाडटा म्हज्या मग एटलिस्ट रितीर एक वेता आसतना तो बायबल व्हरा आनी इल्ली आमकां सकत मेळों न्ही बायबल वाचूंक आनी इल्ली सकत मेळों न्ही आनी मात्र न्ही हर एक दिसा घरांत आमरी जाल्ल्या तक्षण
बायबल रीड कर जाऊ का न्ही साम 121 साम 130 साम 23 साम 91 एक दिसा एक वाचा आमकां बाहेर जाता जेन्ना सांगाता मेळून आमी सगळीं साम 1 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता व्हडल्यान म्हणटा आसतना तांची रिती जावं दी कन्वेन्शन जावं दी तुमचे कुटाम जावं दी वाड्या जमत जावं दी कितेंय जावं दी देव वर्त्या दैवीक शक्तीन भरता खंय बरयला साम 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरें केलां आपले उतार जेन्ना तूं उसार ते रावताय तेन्ना देवसार ते रावोंक जायना वायट सांगले रावोंक जायना पिडेक रावोंक जायना अस्कतके रावोंक जायना असमाधान रावोंक जायना कोणी कुतांत्र करीचे म्हणून त्या सोद आयला रे तुज्या जिवितांत ताका कुतांत्र करूंक जायना कोणी आडपाय दिवंक आयला रे तुज्या जिवितांत त्या सुवातेर कांयच आडपाय दिवंक जायना कित्याक देव तुज्या सांगाता आसा देव तुज्या सांगाता आसा त्या खातीर घेवया म्हज्या मोगाचेरो माथ्या प्रमाणे शुभवार्ता मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 and 8 मैं माथ्या प्रमाणे शुभवार्तात 7 वर्स 7 ते 8 एकडी वाचया आमी मागा आणि तुम्ही घेतल्यात मागा आणि तुम्ही घेतल्यात सोदा आणि आणि सोदा तुमकां मेळटले मागा हर एक दिसा मागा म्हज्या मोगाचेर बायबल 6 म्हयने वाचून लॉकडावन वाचून परतून फोल्ड करून घरा भितर दवरचें न्ही हो बायबल म्हज्या मोगाचेर निमाणे घडी पर्यंत आमच्या जिबेर आसूंक जाय बायबल वाचा बायबल प्रॅक्टीस करा तू मात्र तुझ्या पुताक तुझ्या दुवेक शिकय कॉलेज वयता आसतना पुता एक पेज वाचून वच पुता ऑफिसां वयता आसतना एक पेज बायबल वाचून वच पुता इस्कॉला वयता आसतना एक पेज बायबल वाचून वच पुता पळय म्हज्या मोगाचेर आमची भुरगीं कितल्या ध्यानांनी भरतली तू मात्र न्ही एंटायर तुजी फॅमिली सेव जातली साल्वर जातली एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16 वर्स 31 ते बायबलाची रूस आमच्या जिबेर आसूंक जाय आमच्या काळजा भितर आसूंक जाय आमच्या मोतींत आसूंक जाय कितली बायबल वर्सां आमकां उडास उरोवंक जाय उसारते राव नेगेटिव्ह हर एकडी आमच्या जिवितांत येता जाल्यार नेगेटिव्ह आयिल्ल्या वेळार देव आमच्या संगात रावता परतून वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 8 वाचया आमी मागा आणि तुम्ही घेतल्यात मागा आणि तुम्ही घेतल्यात सोदा आणि तुमका मेळटले सोदा आणि तुमकां मेळटले मुखार पडया आणि तुमका आणि उक्ते पडया सदांच पडया 4 दिसाक 6 महिना 1 वर्साक नाही कोविडान मात्र नाही सदांनी बडय सदांनी लास्ट निमाणी घडी पर्यंत बडयत राव कित्याक म्हळ्यार दुसरी वाटच ना त्या खातीर पेद्रू म्हणाले कोणा सरशीन वचूं सोम्या तुज्या लगे आसा उतरां सासणी जिविताची हांवें 10 मासली धरणी पळयला तुज्या सांगात आसता आसतना दोनी मासली धरणी पळयला त्या खातीर आनी कोणा सरशीन वयचें हांवें ओन्ली वाट सत जिवीत तूं मात्र जावन आसाय ते मुखार आमी प्रत्येक मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 8 वाचया आमी निजा की जो कोण मागता तो घेता निजा की जो कोण मागता तो घेता मुखार सोदतल्याक मेळटा आणि बडयतल्याक उक्ते जाता मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22 जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले उक्ते करा बायबल पळय हांगा म्हणटा की जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां भावार्थान मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले कोणे मागले मार्क चॅप्टर 7 वर्स 32 वाचा इकडे मार्क चॅप्टर 7 वर्स 32 अशें म्हणटा की आमकां एकडी वाचची आमी हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी बेऱ्या मोन्याक लोकांनी ता जेजू सरशीन हाड नायली आणि ताचे वयर ताणे हात आणि या बेऱ्या आणि मोन्या व्यक्तीचेर लोकांनी परत लागली की सोम्या तुवें ताचेर हात दवरीचे आणि मागाचे हात धरून मागाचे म्हणले उपकार घेवन लोक जेजू सरशीन आयलो मुखार सोम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन त्या जेजून जम्या मोकला त्या कुशीन आपोवन कानान आपली बोटां घालून आणि आपली थिपी काढणं ताचे जिबेक लायली उपरांत सर्गाक दिस लावन 33 तन वाचया आमी ह्या वेळार सोम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन सोम्या मदलो कुशीक आपोवन जेजून ताच्या कानान बोट घालून आणि आपली थिपी काढणं ताच्या जिबेक लायली उपरांत सर्गाक दिस लावन तो सुस्कारलो आणि म्हणालो एफाता म्हणजे उक्ते सा म्हज्या मोगाचें
जेन्ना आमी सांगातळ मागता जावं जमोतीन जावं रितीन जावं कन्वेन्शनां जावं कुटुंबान जावं दोगां जाणां एका मोनाचे जावन खंय मागतात थंय देव महत् कार्य करता. त्या खातीर आसता कितेंय कश्ट येवं दी, कोणी ना तुजे शेजारणी फ्री आसा सांग आमी मागणी करया गी. दुखी जाणां बायबल उक्ते करा आनी मागा, बायबल उक्ते करा आनी मागा. कितकांय घरांची कुटुंबां आज बेसांवांनी भरला. दुखी दनपार फ्री आसा गी, सांजे फ्री आसा गी, एक काम करया आमी करता म्हणटा मागणी करया गी. यस म्हणटा आसतना घेया बायबल साम 121, साम 130, साम 91, साम 23 सांगात म्हणून मागा आनी मागा. एक एक विनवणी दवरा. सोम्या सगळ्या संवसारान लोकांसारां वळवळटे आसा ह्या तांच्या खातीर साम 121 हांव वाचता. आसा सोम्या आमच्या भुरग्यांची एग्जामी सुरू जालात. कितली भुरगीं अस्कत आसा सोम्या. सोम्या साम 121 सगळे इस्कॉलाच्या भुरग्यां खातीर आनी सगळ्या तरणाट्यां खातीर हे साम 120 उसान मागता. तुज्या पवित्रांत भर सोम्या तांकां सादे उतरान मागा, सादे उतरान. पळया म्हज्या मोगाचेर जितले तूं पवित्र आत्म्यान दैवीक सत्तेन भरतले त्या आस्तां सुरू करा, आस्तां सुरू करा. हे करेस्मात एक बरी मांडावळ आमच्या जिवितान आसूंक जाय. शेजारी जावं कांयच ना, गो फ्री आसा, बायल फ्री आसा, जायते वेळ शांत बस भरला. बायबल घेया आनी म्हणा आमी मागणी करूंक सुरू करया. ल्हानशें मागणी करया गी गोवाक सांग, बायलेक सांग आनी साम वाचून ल्हानशी विनंती कर मागूंक सुरू करा. वरती बेसांव तुज्या घरांत आनी तुज्या कुटुंबांत. एकडी आमचे दोळे धांपया. एकडी आमकां समी सुमेच्या समर्पित करया. मोगाळा जेजू हो शुक्राचो दीस आज तुज्या आतां समर्पित हा. कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखे जेजू, कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखे. एक नितळ निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. तुज्या कृपेन भोव आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. आज कोणाक किमो आसा, कोण आयशियांत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या दारार आसा, कोण आमचे माग म्हणला जण एकल्या बाबान तुज्या आतां समर्पित करता. तुजी वर्ती सकत तुजी कृपा आमचे जण एकल्याचे वते दैवी सक्तन आमकां भर. बरी भलायकी, नवे जिवीत दैवी सक्तन आमकां भर. पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तन आमकां भर म्हणून तुज्या परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो हर एक सकाळी या 20 या 25 मिनिटाच्या मागण्या भाग घेया. मात्र नाही हे लिंक एकामेकाक धाडा, कित्याक म्हळ्यार एक शुभ अर्थाचें काम जावन आसा. सांगा एकामेकाक ना लिंक धाडा, मागण्या आयको दी, मागण्या ती बळवून जावं दी. म्हज्या मोगाचेनो आज परतून दनपरां 2:45 to 4 o'clock सुटकेची आराधना लायव्हार आसतले. ते चुकाय नाकात. फाल्यां आनी परवा 28 आनी 1 तारीखेर म्हज्या मोगाचेनो आवर लेडी ऑफ एसम्पशन कॅथिड्रल काजूबार कारवार त्या सुवातेर सकाळी 9 ta 4:30 वरां शनिवाराची आसा. आयतार सकाळी 9 ta 4:30 वरां शनिवार तुमकां हॉलिडे आसा. कारवार दिस आसता जाण एकल्या भाव भयणांनो. आनी तशेंच आयतार तुमकां हॉलिडे आसा. ह्या रितीन आसा बायबल घेवन या, देवाचें उतर बरया, देवाचें उतर वाचया आमी आनी दैवी सगळो अनुभव करा. आयतार सांजेर म्हणल्यार आयतार सांजे 6 वरां तावन 8 वरां पर्यंत तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक विशेष आराधनांनी मागण्या आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान 2 आनी 3 तारखेर 2 आनी 3 ते सेंट अँटोनी चर्च तेर्नामक्की कारवार दीस इज द बागेवन सांत आंतोनी समर्पित इगर्ज जावन आसा. सकाळी 9 ta 4:30 वरां 2 आनी 3 तारीख विशेष ओपन कन्वेन्शन आनी 3 तारखेर सांजेर परतून 6 ta 8 भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष सुटकेचे आनी आराधनाचे मागणे आसतले. तुमकां एनोस केल्या बरी 13, 14, 15 म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट ओपन बायबल कन्वेन्शन गेसेमनी इंटरसेशनां सुमार हजारो भाव भयणी तुमी भाग घेतला. कोणाकी गेसेमनी इंटरसेशनां भाग घेवंक आसा जाल्यार अर्दे वर खंय रावन ती मागणी करीत. ह्या नंबराक तुमी व्हॉट्सअप करून सोडा. आमी तें नांव ऍड करून तुमच्या थंय मागतले आनी विशेष रितीन तुमकां लिंक आमी धाडटले. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसन कृपेन भरूं दी. 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो बापूय कोलोरेक्टल कॅन्सरान तावन कश्टातलो आनी ट्रिटमेंटा खातीर हॉस्पिटलाक गेल्ल्या तवळ कांय चेंजीस नातले. तवळ तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कळनासतना मागणी करतली. तशेंच सकाळी 2 पारां आनी रातीच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. ताच्या उपरांत ताका सर्जरी, किमोथेरपी आनी रेडिएशन जालें.
तशेंच ताका हर्नियाची सर्जरी जाली. तें पुराय जाल्या उपरांत दाक्तेरान स्कॅनिंग करून पळोवन ताका सांगलें तुका खंयचेय कॅन्सराचे प्रॉब्लेम नात म्हणून. इतलें व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजान तावन अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा ही भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 2 वर्सां जावन हो बऱ्या सैरीक खातीर मागून आसली. जायते अडखळ म्हज्या जिवितान येवन आसले. हांवें म्हजें पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडलें. देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें आनी उतर निरंतरी उसारूंक लागली. तितलेंच न्हय, दनपरां 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले. देवाचे दयेन आतां म्हाका एक बरी सैरीक फावो जाला. ह्या कारणाक लागून धन्य देवाक काळजातावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिन वाचता. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्याक भियेतल्यांची दया करता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या आवय विशयान साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या आवयक साबार दिसां तावन पांयांत जायते हुलोप आयिल्ल्या बरी जाताले. डॉक्टर्सान सांगलें की MRIचे स्पायन टेस्ट करूंक म्हणून. आनी तिची आवय ह्या कारणाक लागून जायते घाबरली. तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पेटिशन धाडलें. देवाचें उतर तिका मेळ्ळें आनी निरंतरी हांव आनी म्हजी आवय उतर उसारूंक लागली. आमी टेस्टाक गेले आनी टेस्टाचे रिपोर्ट्स सगळे नॉर्मल आयले. येदे व्हड अजाप देवान म्हज्या आवयच्या जिवितान केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजातावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिन वाचता. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या घोवा विशयांत साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा साबार दिसां तावन म्हज्या घोवाक जायते स्वास घेवंक जायते कश्ट पडटले. चेस्ट पेन जायते आसले आनी हांव जायत्या खंतींत बुडल्ली. आनी हे पेटिशन हांवें डिवायन मर्सी टीमाक धाडलें. देवाचें उतर हांवें आमकां मेळ्ळें आनी हांवें आनी म्हजो घोव सांगाता मेळून उतर उसारूंक लागली. आनी दनपरां 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले. देवाचे दयेन आतां म्हजे घोवाचे ब्रिदिंगाचे समस्ये आनी चेस्ट पेन नापयस जाला. त्या कारणाक लागून हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिन वाचता. साम चॅप्टर 46 वर्स 11. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सोवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे.